हांवें विंचून काडलेलें कोण म्हणून हांव जाणा. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलाची उतरां जावन आसात. निमाण्या जेवणार जेजू क्रिस्तान ताज्या शिसांचे पांय धुवचे आनी ताजे उपरांत जेजून पांय धुल्ले उपरांत जेजू क्रिस्तान दिवची ती शिकोवण. आनी हांगासर जायते गुटू लिपोवन आसात आनी हे गुट जावन आसात जेजूच्या मुखार येवच्या गणिताच्या विशांत. आनी तशेंच शिकोवण जेजू क्रिस्त दिवन आसा खंयच्या रितीर ताज्या शिसांनी जियेसय. आनी ह्या वक्ता जो कोणाक जेजून आपयला वा विंचून काडला तो तांकां सांबाळता आनी जो कोणाक जेजून विंचून काडला तो तांकां तयार करता आनी तयार केल्ल्यांक तो धाडटा आनी धाडिल्ल्यांनी यथेश्ट मापान काम करूंक आसा आनी तशेंच देवाच्या रासा खातीर तांणी तांचेच जीव दिवंक आसा. आमी पळयता वांजेलांत 2 फावटी जेजू क्रिस्तान ताज्या शिसांक धाडचें. केवळ 2च फावटी आमी पळयता नव्या सल्ल्यांत जेजू क्रिस्तान ताज्या शिसांक धाडचें. पयल्या सुवातेर जेजू क्रिस्त 70 जाणांक विंचून काडटा. तांच्या वयर तो मागता देंवसराची पदवी मोडूंक, जेजूची वा सर्गाराज लागीं पावला म्हणून शिकोवंक, सवरितेची पिडाशिडा गूण करूंक ताज्या शिसांक तो मुखार धाडटा. खंयसर जेजू क्रिस्तान वसा जाय आसलें त्या हळ्ळेंनी वचून जेजू क्रिस्ताच्या बदलाक ह्या शिसांक तो धाडटा आनी तांकां पदवी दिवन धाडटा. केवळ खाली धाडिना पूण धाडटना 17 उतरां तो सांगता कितें पुरो तांणी वरी जाय, कितें व्हरूंक नचो. संवसाराच्या विशांत बुके विशांत तांणी चिंता करूंक ना. केवळ तांणी धाडिल्लें मिसांव काम तांणी करूंक जाय. कित्याक मजुरी दिवचो तो देव, उरलें सर तो देवूच सांबाळटलो. त्या देखून पयशांची पोती व्हरी नाकात, चड दोगलो तुमी वस्तूर तुमी व्हरी नाकात. असलें परा कितेंच तुमच्या विशयान तुमी चिंते नाकात. कितें तुमकां काम दिलां तें काम करा, उरलें तुमकां देव तुमकां सांबाळटलो. असलीं 17 उतरां दिवन तो धाडटा. आनी शिस फाटी आयिल्ले येवन सांगतात सोम्या तुज्या नांवान आमी गूण केलें, तुज्या नांवान आमी आश्चर्यां केलें, सर्गांत हांव देंवसार धरणीक पडचें आमी पळयलें. तांकां बारीक खुशी जाली. आनी दुसऱ्या फावटी जेजू क्रिस्त ताज्या शिसांक धाडटा. मातेवास वांजेल अध्याय 20 आनी 8 वोळ 19 आनी 20 वसा संवसाराच्या चाराय कुशींनी म्हजी शुभ वार्ता परगट करा आनी जो कोण म्हाका सत मानता बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी पवित्र स्थान दिया. हें जावन आसा 2 फावटी जेजू क्रिस्तान ताज्या शिसांक धाडचें. आनी अशें तो धाडच्या पयलें तांकां तो बळवंत करता. पयल्या सुवातेर जेजू 70 जाणांचे वयर मागता आनी दुसऱ्या फावटी जेजू ताज्या शिसांक धाडच्या पयलें स्वर्गरोहण जावच्या पयलें सर्गाक चडच्या पयलें पवित्र आत्मो तांच्या वयर आयले उपरांत जेजू क्रिस्त तांकां तो धाडटा. आनी अशें बळवंत करन ताज्या शिसांक सशक्त करन ताजी उतरां पाळोवंक आनी ताजें जिवीत वा ताज्या उतरां प्रमाणे जियोवंक तो ताका प्रेरण करता. आयच्या वांजेलाचेर जर तर आमी नदर मारल्यार जेजू क्रिस्त एक मोगाचो एक मंदामेंत हांगासर दिवन आसा. जेजू क्रिस्त देव जावन, जेजू क्रिस्त मेस्त्री जावन ताज्या शिसांचे तो पांय धुता. आनी शिसांचे पांय धुल्ले उपरांत जें कितें हांवें केलां तें तुमी करीत जाय म्हूण सांगता. पवित्र पुस्तकांत 2 फावटी आमी पळयता जें कितें जेजू क्रिस्त करता तें तुमी करा म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगचें. पयल्या सुवातेर ताजे शिसांचे पांय धुल्ले उपरांत तो सांगता जें कितें हांवें केलां तें तुमी करीत जाय. आयच्या वांजेलाची उतरां एक मेस्त्री जावन हांवें तुमचे पांय धुले, आतां तुमी दुसऱ्यांचे पांय धुवूं जाय. हांगासर जावन आसा सेवेचो मनोभाव आनी मोगाचो मनोभाव. आमच्या मदें व्हड ल्हान म्हणलो फरक आसूंक नजो. मेस्त्री म्हणलो व्हडलो मनीस न्ही. सर्व आमी एकामेकाचे सेवा करचे आनी एकामेकाचे सेवाक देवान आमकां आपयलां तर ताजी सेवा करूंक आनी लोकांची सेवा करूंक आमकां आपयलां. त्या देखून सर्व आमी एकामेकाचे सेवक. त्या देखून जेजू क्रिस्त सांगता हांवें तुमचे पांय धुल्ल्या प्रमाणे तुमी दुसऱ्यांचे पांय धुवूं जाय. दुसरें
निमाण्या जेवणा वेळार जेजू क्रिस्त उंडो घेता, जेजू क्रिस्त वायन घेता, तो ताजे वयर मागणें करता, ताज्या शिसांक तो दिता आनी सांगता जें कितें हांवें केलां हें तुमी परत परत करा. आनी त्या देखून ही जावन आसा दोन विशय जेजू क्रिस्तान केल्लीं आमी परत परत करूंक जाय आसलीं. आनी हांगासर कशें आमी करीसय जेजू क्रिस्ताच्या उतराक आमी खालती मान घालूंक जाय आनी त्या जेजू क्रिस्ताच्या उतराक खालती मान गेल्ले प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय. तर खालती मान म्हणल्यार कितें? जें कितें जेजून आज्ञा दिल्यात त्या आज्ञा प्रमाणे आमी जिवोवचें. अधिक प्रसंग करूंक विचारूंक ना, आमचे पॉकेटींतले भितर घालूंक ना. कितें जेजू क्रिस्तान सांगलां तशें तोंड दांपून काम कर. कितें जेजू क्रिस्तान आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे कर, दुसरें कितेंच करूंक ना. पोरण्या सल्ल्यांत पयलो राय जावन आसा सौल. आनी एक अधिक प्रसंग केल्ली. सल्मावान ताका सांगिल्लें तुवें अमेरिकायट्साच्या विरोध लढाई करूंक जाय आनी लढाई केल्ले उपरांत सर थंय कितें आसा सगळी दसपाट करून तुवें येवंक जाय. आनी अशें केल्यार देव तुका जीख दितलो आनी तूं जिखतलोय आनी सर दसपाट करून तुवें फाटीं येवंक जाय. राय सौल राय आनी ताजे सांगाती गेले, लढायेंत जिखले, सरू दसवाड केली. पूण थंय असले गोरवां ताका बारी खुशी सुबी दिसली, बारी बरी गोरवां. थंय असले पुश्टी बोकरे आसले, तेय बारी बरें जाले. तो सगळे आंबडून जेरुजालेमाक येता आनी तो वळ सामुएल वचून ताका विचारता, हांवें तुका आज्ञा दिल्ली, देवान तुका आज्ञा दिल्ली, कितें आसा तें सर दसवाड करूंक जाय. ताजे उपरांत खाली येता तुवें फाटीं येवंक जाय. ताज्या बदलाक भांगार रुपें तूं घेवन आयलाय, सांगता त्या मन जाती की तूं घेवन आयलाय. राय सांगता हें म्हज्या खातीर न्हय, हें देवा खातीर, देवाक बलिदानां भेटोवच्या खातीर हांव आयलां. आका सांगच्या अधिक प्रसंग कितें देवान आज्ञा दिल्या त्या आज्ञा प्रमाणे कर. तो वळ सल्माव सांगता, सामुएल ताका सांगता ओबिडियन्स इज बेटर दॅन सॅक्रिफायस. देवाच्या आज्ञाक तूं विधेय जाताय तर ते तुजें विधेयपण तुवें भेटोवच्या होम बलिदाना प्रास भोव वर्तें जावन आसा. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजू क्रिस्ताची आज्ञा आयच्या वांजेलांत स्पश्ट जावन आसात. ती जावन आसात एकामेकाक आमी कुमो करी जाय, एकामेकाची सेवा करी जाय. आमच्या मदें ल्हान व्हड ग्रेस्त दुबळो भेदभाव आसनासता एकामेकाक आमी पावा जाय, तांच्या गरजाक आमी पावा जाय. हें जावन आसा क्रिस्ती जिवीत. पवित्र सभेची सुरविल्ले ते दीस आपोस्तलाच्या कृत्यांत आमी पळयता जें कितें कोणा लागीं आसा तांणी तें सर विकून पयशे आपोस्तलांत हाडले. आपोस्तलांनी कोणाक गरज आसा त्या प्रमाणे वांटे केले. तांच्या मदले कोणूच गरजेवंत म्हणून नातलो, कित्याक सर्व लोकांच्या गरजेक ते पावतले. ही जावन आसा सेवा जेजू क्रिस्तान आम्हा सर्वांक आपोवची आनी आम्हा सर्वतान विचारची. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागीर आमी जेजूच्या उतराक विधेय जावन आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी तशेंच जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडून जेजू क्रिस्ताक मानता तसली एक बरें जिवीत जिवोवचें भाग तो जेजू क्रिस्त आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया.